रातू आयली सगल्या सुवातेर काळोख जालो पायांनी माय बाराबर भुरगीं पाचारतात माये नोमान मुरी. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सप्टेंबराच्या 8वेर आमी मोंती फेस्त, मोंती सायबिणीचें फेस्त करता, नेटिविटी फिस्ट. आनी ताचे उपरांत रोखडीच आमी सायबीण मायच्यो मुर्ती भायर काडटा घरा घरांनी भोंवडोवपाक. हाचें ट्रेडिशन कितें, कशें सुरू जालें आनी मुर्ती आमी भायर कित्याक काडटा, ह्या व्हिडियोन आमी पळोवया. सेतेंब्राच्या ओयतुंब्राच्या म्हयन्यान आमी सायबीण मायच्या मुर्तीचेर बेसांव घालता आनी सायबीण मायची मुर्ती आमी भोंवडायता. सगलो लोक खुशाल जाता, रावता, सायबीण माय आमगेर येतली. आनी सायबीण मायन येतच आमी लोकांक इनवायट करता, आमगेर आयज सायबीण, सायबिणीक यो म्हणून. ही उतरां सेतेंब्राच्या ओयतुंब्राच्या म्हयन्यांनी आमी आयकता. जेन्ना सायबीण माय आमच्या घरांनी येता, जायतीच खुशालकाय, पूण जायती तयारी आसता. काय बरी आल्तार डेकोरेट करतात, फुलां घालतात, वाती पेटयतात आनी घरा घरांनी सायबीण मायची इमाज घेवन, वाती पेटोवन, रोजाराचे कोंत हातीन घेवन ती सगलीं भोंवतात. पाय माय भुरगीं सगलीं काय बरें दिसता, खुशालकाय वांट्टा. आनी हे ह्या खुशालकायेन मागणें जालें, तेज जाली, लादीन जाली, आंकवार मरीची कांतारां जाली म्हणटच मागीर आदल्या तेंपार आमच्या भुरग्या पोंडार चोणे वांट्टाले, उकडलेले चोणे, आनी कोणी एक केक दितालो. पूण आयज काल आमी मॉडर्न जाल्या, पयशे जाल्या, आयज मातशें कॉम्पिटिशन जालां. कोण चोणे दिवच्याक केक दिता, पॅटिसां दिता, स्टू दिता, चिकन दिता, डोनट्स दिता, केक दिता. ह्यो सगल्यो वस्तू घडोवंक फावना. म्हणटच जेन्ना सायबीण माय आमच्या घरांनी येता, आमी खुशालकायेन आमचो बाबाट वाडोवया, मोग वाडोवया, पुणून कॉम्पिटिशन करचें न्हू. आमच्या लागीं दुड आसा म्हणून व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू दिवन कॉम्पिटिशन करचें न्हू आनी हें सेलेब्रेशन, ही रीत हो मोग आमी पिड्यार करचो न्हू. कितें गरजेचें, तोंड गोड करूंक चोणे वो केक दिवया, तितलें पुरो. चड इम्पॉर्टंट म्हणटा तें आमचो एकवट आनी आमचो भावार्थ. मोगाळ इश्टानो, सायबीण मायची मुर्ती घरा घरा व्हरूंक केन्ना सुरू जाली आनी कित्याक, थोडेशेच पॉयंट तुमच्या मुखार दवरता. जायतीं वर्सां फाटीं खंय सायबीण मायचो आनी जुजेचो उगडास करूंक, जेन्ना जेजू ह्या संवसाराक हाडपाचो वेळ पावलो, ती आसरो सोदताली, एक रूम सोदताली, तांकां मेळोंक ना, तो उगडास करूंक जायत्या वर्सां फाटीं खंय जर्मनीक तांणी शेल्टर सिकींग म्हणून हें ट्रेडिशन सुरू केलें. जेन्ना पवित्र कुटुंब, होली फॅमिली घर सोदता, ताचो उगडास काडूंक. आनी तांचें पळोवन मागीर खंय ऑल स्पॅनिश स्पिकींग कंट्रीज, भोव करून लॅटीन अमेरिकाक, थिंगासरूय हें ट्रेडिशन, परंपरा स्प्रेड जाली. आनी जायते जाण म्हणटा, it is a spiritual compensation for the innkeeper's refusal to invite the Holy Family into his inn. एक एक कॉम्पन्सेशन कशें, तसो उगडास. तेन्ना आंकवार मरीक चान्स मेळोंक ना, रूम मेळोंक ना, आसरो मेळोंक ना. आयज ओतमीक तयारी कशी ही ही परंपरा सुरू जाली. पूण आमच्या गोंयांत केन्ना सुरू जाता? The history of the सायबीण गोंयांत खंय सुरू जाता? 1952 वर्सा, जेन्ना पुर्तुगालाक सान फातिमा सायबिणीची इमाज ओ मुर्ती पुर्तुगालाक सोडयां ओल्ड गोवा हाडली पळय तेन्ना. आनी त्या वर्साकूय सुमार 150 ऑल्टर केले आनी 150 मिसां भेटयलीं आनी त्या दिसा मेरेन ही सायबीण माय घरा घरांनी भोंवंक लागली, अशें आमकां आदले पाद्री आमकां सांगता. तिसऱ्या सुवातेर, आंकवार मारिया ह्या संवसारांत जायत्या जाग्यांचेर दिश्टी पडली, जावं लुड्स, फातिमा, वेलंकनी, मेजोगोरे, गौदालुपे. म्हणटच कोण म्हणटा, आदले पाद्री म्हणटात, जेन्ना आंकवार मारिया बाग्योन कातरिनाक दिश्टी पडली लुड्साक, फ्रांसाक, तेन्ना सावन ही परंपरा सुरू जाली. आनी अशें बायबलान दिलेलें आसा की आंकवार मारिया आपल्या मावशे भयणीक एलिझाबेथाक भेट दिवंक गेली तोय उगडास काडून ही सायबीण मायची मुर्ती आमी घरांनी भोंवडायता. आनी शेकी आनी म्हाका दिसता चड म्हत्वाचें कारण जावन आसा आमच्या मदें कातोलीक बाबा भयणां मदें, आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या शेजारां मदें एकवट हाडूंक, भोगसणें हाडूंक, समजिकाय हाडूंक आनी बाबाट वाडूंक, ल्हान ल्हान समुदायो कश्यो बाराबोर येवन देवाक वाखाणूंक. म्हाका दिसता हो जावन आसा मेन हेतू. मोगला बाबा, जेन्ना आयज आमी तुज्या पुत्याच्या आवयची मुर्ती इमाजी भायर काडटा, आमच्या घराब्यांनी तिका येवकार दिवंक खेरीत भाशेन तुजो आशिर्वाद मागता ह्या सगल्या मुर्तींचेर. आनी ज्या घरांनी ती भितर सरतली त्या घरांनी शांती आनी मोग आसूं आनी घराब्यांनी आनी शेजाऱ्यां मदें सदांच एकवट आसूं. तुजो आशिर्वाद आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवीन.